पयलीं पासून आमकां पॉलिटिकल हें आसा म्हाज्या घरान. हांव तेजे पासून पयस जाल्यार म्हाका एक्सपिरियन्स खूब बॅड म्हणजे बरें दिसना न्हू पॉलिटिकल लिडरा कडेन हें करपाक. पूण जेन्ना तुमी आयडिया अप्रोच केलो म्हाका तेन्ना म्हाका तुमचे बद्दल एक वेगळेंच दिसलें. नांव आयकल्लें तुमकां मागीर सुण्याक विचारलें, सुण्याक विचारून घेतलें तें कोण तुमी कशी हेल्प करपाक सोदता, कशें हें करपाक सोदता. मागीर तेजे कडल्यान सगळें जाणून घेतकच हांवें म्हाजें लिस्ट काडलें सगळें कितें कमी आसा तें आनी तुमकां तें दिलें मागीर. हितून म्हाका तुमचे बद्दल एक खूब बरें दिसलें कशें की पॉलिटिकल लिडर जावन सुद्दां तुमी येतना खूब अशें सादे पद्दतीन आयले वार्डान. उलयतना सुद्दां एक तुमी आपूण एक बरो पॉलिटिकल हातून हें आसा तें दाखोवन दिलां. आपूण बोलना नासलें सुनाया कडेन उलयतकच म्हाका कळ्ळें हांव हांगचेच पूण हांगा रावना. तें म्हाका खूब बरें दिसलें. मागीर पेशंटा कडेन सुद्दां तुमी तांचे एक सारके फ्रेंड जाल्ल्या भशेन बसून बसले, तांचे कडेन विचारून घेतलें तेंय बी तुमचे बद्दल एक खूब बरें दिसलें. आनी आमकां ज्यो पळय गरजेच्यो वस्तू आसा ते लिस्ट काडून दिली ते तुमी बी आश्वासन दिलें की हांव दिता. तेन्ना सुद्दां म्हाज्या मनान विचार आयलो की ती वस्तू तुमी कशी दिवपाक शकतले. ते रेट तर खूब आसा. मागीर सुनाया कडेन विचारून घेतलें तुमी कशें हें मॅनेज करून कशें हें करपाक शकतले. मागीर ताणें सांगलें की आपूण आमी खूब अशें आमकां मेळटा तांचे कडल्यान आमी तें अर्पण हातूंत डोनेशन हातूंत स्वरुपान तें आमी मेळोवपाचो प्रयत्न करतलो. ह्यो सगळ्यो गोश्टी ज्यो आमकां खूब आवश्यक आसा त्यो तुमी दिल्ले त्या बद्दल हांव मना पासून तुमची आभार मानता. चड करून मॉस्किटो नेट सदां सकाळीं येतकच म्हाका पेशंट म्हणटा सिस्टर मॉस्किटो खूब आसा कितें करया. हांव तांकां एकूच सांगपाचें की आमचो जो उपाय आसा तो आमी केल्लो आसा. मॉस्किटो नेट लायिल्ले आसा. दार एक दार आमचें मोडलेलें आसा तें दार सारकें जायना थंय तुमी जर आमकां मदत करूं शकता जाल्यार जाता. आनी म्हाका आतां खूब बरें दिसलें की ज्यो थोड्यो वस्तू आसा हे फॅन सुद्दां आमचे भायर फॅन नासले कारणान रिलेटीव कंप्लेन करताले सिस्टर जळारां खाता भायर. हांव मागीर तांकां हळू चड करून म्हणटालें ना आमी ताका कांय करूंक शकना तें भायर तुमचे आतां तें दिला तें तांकां लावन थंयचो आमी तांकां फायदो घेवपाक जाय. मेन उद्देश कितें आहा आयज आमकां गव्हर्मेंट हॉस्पिटल सोडून आमच्या काणकोणकाराक आनी उपाय ना, पर्याय म्हणटो ना आनी खंय वचपाक. आतां तुगेलो हो आमकां 24/7 सर्वीस मेळटा ह्या काणकोणाक. नाल्यार आनी खंय आहा काणकोणच्या भितर हॉस्पिटल खंयच ना. म्हणटकीर आमी तें राखपाक लागून आमी चिंतलें कितें आमच्या ग्रुपान आमच्या टिमीन चिंतलें हें आमी सांबाळपाक ह्या आमच्या डॉक्टरांक आनी तांकां बूस्ट करपाक आमी सायडीच्यान आमी तांकां कितें मदत दिवपाक जाय तें विचारया. त्या पद्दतीन आमी तेंचे कडेन गेले म्हणटकीर आमकांय तेंचे सायडीच्यान कळोन येयलें जाणून येयलें की तेंच्यान लेटर कितलें गेलां PWD कडल्यान तांकां रिस्पॉन्स जायना. आतां ते गव्हर्मेंट सर्वंट जाल्ल्यान मोहन काय हे आतां आमी एक राजकारणी आमी वचून बोब मारूंक शकता कितें करूं शकता ते कांय बोब मारूंक शकना. ते कितें सांगूंक शकता आमकां दिया लेटर करीत रावताले. तेंची पळोवपाक गेल्यार येदी व्हडलीशी फायल आहा. आतां हांवें ती फायलीची कॉपी मागला एक लेटर केला म्हाका तुमी दिवचें की जेणे करून म्हाका वचोन तेंचे कडेन फॉलोअप करपाक मेळटलें. जेन्ना हांव चायल्ड वॉर्ड आहा थिंगाय विजीट दिली आमी. चायल्ड वॉर्डाक पळोवपाक गेल्यार मेल वॉर्ड आनी चायल्ड वॉर्ड एकूच कडेन आहा. सकयल शिफ्ट करपाक जाता पूण शिफ्ट करतलो जाल्यार तितून रेनोवेशनाची गरज आहा. जेन्ना तांकां विचारलें हांवें म्हणलें हो वॉर्ड केन्ना शिफ्ट जातलो ते म्हणपाक ना आमी PWD कडेन घातले आहा लेटर केल्ल्या की आमकां जाता तितलें बेगीन रिपेर एंड रेनोवेशन जाय म्हणून. पयल्यार आमी ते नंतर हांव गेलो PWDन गेलो. PWDन गेल्यार ते हांवें विचारलें तांकां म्हणलें चायल्ड वॉर्ड म्हणल्यार आमकां म्हणलें सद्या डेंगू केसीस वाडटा मेल आनी चायल्ड वॉर्डाक एक कडेन दवरपाक शक्य ना. म्हणजे केन्ना म्हळ्यार जावंक शकता. तेजेर तो म्हाका सांगपाक लागलो की आतां म्हणपाक लागलो एस्टिमेट केला. एस्टिमेट केल्या नंतर ती फायल प्रोसेस जावपाक जाय, एक्सपेंडिचर सँक्शन जावपाक जाय, फायनान्शियल अप्रुवल जाय, वर्क ऑर्डर मेळपाक जाय, ते नंतर कॉन्ट्रॅक्टरान काम स्टार्ट करपाक जाय. म्हणजे ह्या पिरियडाक तुगेलो कितलो टायम वयतलो हे कितलो तुगेलो असो अंदाजान वयतलो तो म्हणपाक लागलो आनी एक वर्सभर सुमार वचूंक शकता. आनी एक वर्स तुगेले हे आमकां अशें भुरग्यांक अशें त्रास काडूंक पडटले. ते नंतर ताका सांगलें आमचे सायडीच्यान हांव विलिंगनस लेटर दिलें समज तुमच्या डिपार्टमेंटान दिलें जाल्यार म्हाज्यान काम स्टार्ट करूंक जाता. जाल्यार म्हणटा पळय तो न्यू JE जाल्ल्या कारणान ताका म्हणपाक आपल्याक प्रॉपर नॉलेज ना आपूण विचारता आनी तुका सांगता म्हणपाक. असली गजाली ह्यो डिफिकल्टींतल्यान हें गव्हर्मेंट हॉस्पिटल वयता सद्याक. आदलो आमचो डेप्युटी स्पिकर तेडेन उलयलो तेणें उलयता म्हाका सांगलें कितें शुभम म्हणपाक तूं जें काम हातीन घेयलां तें काम कंप्लीट करपा खातीर आपल्या कडल्यान तुका कितें जाय कारण म्हाका अपॉयंटमेंट जाय हेल्थ मिनिस्टराची आनी तूं यो आमी ताका सांगया आमकां ही रिक्वायरमेंट आहा. डॉक्टर जाय डॉक्टर रावतले खंय. आतां तुमी एक बिश्टोच रावंड मारून येयलो न्हू थिंग क्वॉर्टर्स पळय कोण डॉक्टर येतलो हिंगा. जी आयची परिस्थिती आहा ती पळयल्यार कोण डॉक्टर येवपाक शकता.
तो सायडीच वळप तितून पत्रे पळय तांकां स्टेबिलिटी ते मागता ते स्टेबिलिटी दिना अजून PWD आतां वर्सां वर्सां जाली ते फक्त फॉलोअप जायना काय कितें तेका लागून उरता काय कितें कांयच सगळें ना आयज म्हणल्यार फॉलोअप ते आपल्या सायडच्यान करता पूण तेंच सायडच्यान रिस्पॉन्स मेळना आज तुम्ही किती किती दिला डोनेशन किती किती दिला हांवें आज 4 तुगेले ते मॉस्किटो किलर मागीर फॅन 2 व्हीलचॅर ड्रीप स्टँड्स आनी वॉटर प्युरिफायर कोल्ड आनी हॉट दोनी ते उदकाचे ते दिले आनी कितें तांकां सांगलां आमच्या सायडीच्यान आनी तुमकां कितें आदार जाय जेणे करून ह्या आमच्या गांवच्या भावांक हे आमच्या गांवच्या लोकांक कोणाक त्रास जावपाक जायना ताका लागून समज आमच्या सायडीच्यान जें जाय आमची टीम सतत रेडी आहा तुमच्या हितून वचपाक रेडी आहा आमकां काम करपाक उमेद आहा आनीक तांकां सांगलां कितें आमी सद्या ड्रीप स्टँड कितें जालें ड्रीप स्टँड 5च अवेलेबल आसले बाकी मेळनासली आतां तेंची रिपेर आहा तुमकां सांगलां तुमकां समज रिपेर आहा ती सँड ब्लास्ट करून तुगेले पेंट मारपाक जाय आनी ती व्हील बसोवपाक ती आमी घेता ती करून दिता व्हीलचॅर जाय रिपेरा गरज आहा रिपेर करुया न्यू जिंग जावपा ना ती आमी न्यू हाडया पूण कोणाक आमकां हिंगा त्रास जावपाक जायना इतलोच आमचो हेतू आनी आमकां ह्या इतलेंच हांव तुमकां आनी एक सांगूंक सोदतां की आमकां गांवडोंगरी सारकी स्कूल बाकीची खोतीगांव सारकी जी तुगेली 100% रिजल्ट हाडटा हिंगा वाटपाय सारकी स्कूल वचून तेंका ग्रांट्स दिलना थोडी जे आसा थोडी लोकांक नाका गव्हर्मेंट तुगेली स्कुलां चल्लीं ताका लागून ते अशें करता काय कितें ताका लागून ही काम जायना काय कितें थोड्या प्रायवेट स्कूल चलोवपाक कितें हे एक मागीर प्रश्न निर्माण जाता त्या हेका लागून आमी समज ज्या स्कूल आमकां 100% रिजल्ट दिता आमचे काणकोणकाराच कायदो जिन गव्हर्मेंट तुगेलो पयस पास तुगेलो फाटीं पडटा थिंगा आमी काणकोणकार आमी भाव एक जावन आमी सगळी गांवचे लोक एक जावन बरे मागपी एक जावन आमच्या स्कुलान तुगेले जे रिक्वायरमेंट आहा ते सगळी आमी फुलफील करतले फक्त इतल्याचे थांबतले काय तुमी हेचे फुडें बी प्रोसेस चालू आसतलो तुमचो सोशल वर्क आमची सोशल वर्क हो आमचो जीव आसता म्हळ्यार चालू आसतलो आमी थांबपाना कित्याक आमी हांवें पयलींच लास्ट एक मेन्शन केलां आमी राजकारणाक पयसो करपा येयलो ना आमी राजकारणाक तुगेलो आमचें राजकारण म्हणल्यार आमची सत्ता आनी ती भोगून आमी वयर चलतलो म्हणून येयला आमी राजकारणाक येयला लोकां पासत येयला आमी लोकांक वयर काडपा येयला लोकांक जे आमचे कडल्यान जे बेनिफीट मेळपाक जाय ते आमी दिवपाकूच जाय आनी सगळे आमी राजकारणाक जे आतां आमी हे ग्रूप आहा तो सोशल वर्कर म्हणून सिटी प्लसा खातीर काणकोणच्यान उल्हास गांवकर.